मीराबाग सावर्डे गावकारांनी प्रस्तावित बंधारा प्रकल्पाच्या सुवातेर जमून 280 कोटीच्या बंधारा प्रकल्पाक खर विरोध केलो। जबरदस्तीन हो प्रकल्प हाडल्यार व्हड प्रमाणात आंदोलन सुरू करून अनिश्चित काळा खातीर उपोषणाक बसतले थळाव्यांनी सरकाराक थेट शिटकायले। या बंधाऱ्याक न्ही आज पयलीं आमी ओपोज करपा आमी आशिल्लीं कळ्ळें। आमी खूब प्रयत्न केलो ओपोज करपा। लास्ट सुभाष रोकडा वचून मेळ्ळे आनी तेणे आमकां आश्वासन तोंडी दिलें। रिटर्न आमी तेजे कडेन घेवन आशिल्ले, थंय आमी आतां फसलीं कळ्ळें तुका। मग तेणे कितें सांगलें, तुमकां जर नाका आपूण हांगचो बंधारो कॅन्सल करता। त्या विश्वासाचेर आमी वग्गे रावलीं कळ्ळें। मागीर हें अकस्मात आतां मदीं कोण खुसपलो तें आमकां कांयच खबर ना कितें, पूण आमचो ठाम विश्वास आसा आमी हांगा बंधारो करपाक दिवचो ना। आनी म्हाका एक सांगा, ही एरिया कितें आसा तुमी पळयात। आनी आमचे गांवचे जवळ जवळ 50 गणपती आमी हांगा पायतात कळ्ळें। आमकां हें वाळवंट आमचें आसा आनी जर तर हे वाळवंटार तर अशें करतात ते हाडले त्या मनशान सांगपाचें गणपती खंय व्हरून घालपाचे ते म्हाका मेन जाय। हे आमची जागो आमी तेका कशीच दिवची ना, कोणीय कितले करूं। आमी हांगा उपोशणाक सुद्दां बसपाक रेडी आसा, पूण आमगे देवालो जागो आनी आमचे वाळवंट आमी कांयच करपाक दिवची ना। जो कोण हाडला तेणे प्लस पुरेपूर विश्वास करचो आनी जर तर तेका दिसता आमकां हेल्प करपाक तेणे आमकां हेल्प करचो। तुमकां खबर आहा बंधाराचो इश्यू कितली तेप जालो हो चालू आसा। हे बंधारा लागून आमचे गांव सगळे डिस्टर्ब जाले कडेन, सगळे गांव डिस्टर्ब जाले कडेन, झगड्यो हें तें सगळें चलता। हेजेर कोणूच आमकां पॉलिटिशियन हेल्प करिना। आमी सगळ्या फुडें वचून पळयलें कितें बाबा बंधार कितें जाता कितें तें दाखया म्हणून। आमी जेन्ना हितून भितर स्टडी केली तेन्ना आमकां कळ्ळें हें उदका हायट कितली येतली, हें सगळें बुडोवन उरतलें, हें कोण सांगो सोदिना। खुबश्यो टॅक्निकल गजाली आसा, ह्यो लोकांक पयलीं क्लियर जावपाक जाय आशिल्ली। कित्याक येदो व्हडलो 280 CRचो प्रोजेक्ट येता जाल्यार तो लोकांक सगळ्या विश्वासाक घेवन आमचे सगळे जे नागरीक आसा जे हे बेल्टाचे जे लोक आसा सगळ्या विश्वासाक घेवन जावपाक जाय आशिल्लो। हो कित्याक जायना, कित्याक लोकांक हे क्लियर करिना पॉलिटिशियन आमगे सगळे कित्याक क्लियर करिना बाबा हो बंधार म्हणटा कितें लोकांक सांगा न्ही, प्रेजेंटेशन दिया। आमी खंयचे उदकाचे ओपोज ना। आयज तुमकां खबर आसा आमगे मिराबाग आनी फोंड्या मदीं थंय चौगुलेचो पंप आसा, 100 वर्स थंय चौगुलेन धंदो केलो, कोणाक केन्ना हें केल्लो ऑब्जेक्शन हाडलें ना। कित्याक ते पंपिंग करून व्हरताले ते केन्ना ब्लॉक करून अशें हें व्हेल्लें ना। आयज एक न्हंय हाय टायड लो टायड आसा, तुमी दाखया न्हू लोकांक जेन्ना हाय टायड जातालें तेन्ना उदक सायडीच्यान कशें वयतलें, वयर उदक कितलें भरून उरतलें। आमी हितून फुल स्टडी केली, आमकां पयलीं कांयच खबर नाशिल्लें। जेन्ना आमी हितून डिटेल गेले आमी खुबशे RTI घातले, हें घातलें तें घातलें, आमगे प्रोसेस चालूच आसा। लोकांक तो थोडें समजना तेन्ना तेका लागून आमी सगळ्यांक विश्वासाक घेवन सगळ्यांक हे पॅम्पलेट्यो हें तें करून आमी लोकांक आयज कळयले कडेन आसा। आमी गव्हर्मेंटाक ओपन चॅलेंज करता, येवन बसा सो लोकांक सांगा कांय गांव भंड म्हणून। तुमी हे चोरयांनी पयर पायप चालू केली, 15 दीस जाले वयर पायप चालू जाली, आमगे इतले ऑब्जेक्शन आसा, आमी सगळे ऑब्जेक्शन दिले कडेन आसा। आनी काल हांगा मशिनरी हाडल्या तुमी म्हणजे तुमकां सगळे लोकांक चॅलेंज करता अशें जालें ना। लोकांक चॅलेंज करून तुमी खंय वयताले, आमी आसा म्हणून तुमी आसा, हे सगळे जे राजकारणी आसा ते तुमी सांगा न्हू लोकांक कितें चलता तें। जी आमची चळवळ वर्सभर 1.5 वर्स चालू आशिल्ली, आज बंद जाता फाल्यां बंद जाता, आज बंद जाता फाल्यां बंद जाता करून आमी थातारून आमी आमकां दवरलें अशें म्हणटा, आमकां खोटें आश्वासन दिवन ते आज सिद्ध जालें आनी उघड जालें की तेंचे हो आज जो कितें बंधारो हांगाच हाडपाचो आनी तोय बी असल्या जाग्यार हाडटात। आमचे हे पुरुश कार्यामळ्या मारवाचें देवस्थान आसा, जागृत राखणदार आसा आनी हें सगळें स्थळ तेका पडटा। हो आमचो वाळवंट जावन आसा, हे आमच्या आजी पंचायतची आयुश्याची आमची ही कमाई जावन आसा। तुमची स्वार्थापोटी आनी तुमचे पोट भरपा खातीर तुमचे कांय कारणां लागून लोक हिताचो आमकां जाल्यार हो हेजेर कांयच दिसना। तेन्ना स्वता स्वार्था खातीर तुमी हे आज कितें हाडून आमच्या माथ्यार लादपाक सोदता किंवा हे सगळे सांगी धरून जे धडेपर्यंत सगळ्याचे वाठारा लोकांचे तुमी हो अन्याय करपाक सोदता। हो तुमकां आमी अन्याय करून दिवपाना। जी ती करपाची परिस्थिती निर्माण जाता तिका आमी फेस करून त्या प्रमाणे तुमकां आमी ह्या बंधाऱ्याक विरोध करून तुमचे आमचो हो बिनमोड करून उडटले आमी, इतले आमी सांगतात। आनी आयज आमी जाहीर करता फुडल्या आयताराक जाहीर सभा आमची हेज्याक मोठी सगळे सांगे धरून तारीपांडा मुगळ सोली सगळे आख्या वाठार हो सावडे 3 मतदारसंघाच्या वाठार धरून आज आमी जाहीर करूं सोदता की मोठी मिटींग आमी हांगाच हेच देवाच्या स्थळार आमी घेतले। जेन्ना जेन्ना हुंवार येता तेन्ना हो वाठार सगळो बुडटा। जेन्ना हे जे देवाचे देवूळ आसा ते देवूळ तो एवरी टायम जेन्ना जेन्ना हुंवार येता तो स्वताक बुडटा आनी हो गांव राखता। इतली वर्सां जेन्ना जेन्ना हुंवार येयलो तेन्ना हो देव आपूण स्वता बुडलो आनी हो गांव राखलो। आनी आयज जेन्ना तेका हे लोक जे बुडोवपाक येयल्या तेन्ना जर आमी जर ओगी रावले जाल्यार हो देव आमचो गांव राखतलो कसो। आयज त्या देवाचेर संकट जे येयला
ते संकट आमी तेजेर कशेंय येवपा दिवपाना. कितेंय जाल्यार जाता, आमी मेल्यार कोता येता. पूण ही जी हे स्थळ आसा, हे जे न्हंयचे जुवारीचे जे अस्तित्व आसा ते काबार करपाक तरी आमी दिवपाना. अरे ही गोंयांत फक्त 2च न्हंयक भरती सुकता येता, मांडवी आनी जुवारी. तुम्ही त्यांचे अस्तित्व काबार करपाक सोदता. ही जो इकोसिस्टम आसा हे न्हंयचो, तो इकोसिस्टम काबार करतात. आयज हे न्हंयचे हे उदक जे लोक जे एका आपली भाटां शिंपपाक वापरतात, अरे तुम्ही हांगा बंदार घालता, हे सगळे सकयल्ले उदक खारें जाता मरे. लोकांनी कितें करपाचें? त्या लोकांक तुमी कितें करतले? हे पयलीं लोकांक आन्सर करात. तुम्ही फक्त स्वताची पोट भरपा येयले हांगा. तुम्ही व्हरा, आमचो उदकाक कोणाचो विरोध ना. उदक व्हरात, लोकांक उदक मेळपाक जाय हे आमी म्हणटात. सगळ्यांक आख्खे गोंयभर उदक मेळपाक जाय, सगळ्यांक 24 hours उदक मेळपाक जाय. तुम्ही एक न्हू 10 पायप घाला आनी व्हरात, पूण आमची न्हंय आडयनाकात, हो आमचो गांव बुडयनाकात, इतलेच आमी सांगतात. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.